मनीषा उसगांवकर, उसगांव पंचायतीचे पंच मेंबर. हो म्हजो वॉर्ड. हे वडाकडे सर्कल आसा. हांगा इतले खड्डे पडले. काल म्हजेच वाड्याची एक बायल बाबडी चली घेवन स्कूटर घेवन वताली, पडली. सांजचे एक कपल हांगा पडले. आमचे दुसऱ्या वाड्याचे पंच मेंबर, लेडी पंच मेंबर, तिणे म्हाका फोन केला आपूण पडटली आशिल्ली म्हणून. हांव इतलेंच सांगपाक सोदता, आतां लोकसभेच्या इलेक्शनाचो कोड लागच्या पयले दिसा आरोग्य मंत्री TCP मिनिस्टरान हांगा नाल्ल फोडून हो रस्तो केल्लो. ह्या रस्त्याची दुर्दशा पळय. आनी हें म्हजें तिसरें वर्स. फाटल्या वर्सा हांवें व्हिडिओ काडून बोवाळ मारिल्ले, ताज्याय पयलीं मारिल्लें. हांव कितें म्हणटा, तुमी सकाळ फुडें पळय आतां व्हिडिओ काडटकीर किंवा बोवाळ मारतकीर सकाळी PWD ते कितें काळ्या काळ्या कलरचे कितें हाडटात, 2 फातर घालतात आनी परत ती खुणकुलां करतात आनी हांगा करतात. ते शेणाच्या गायरेंतले शेण बीन हाडून घालतात काय कमी तुमी? दीसभर तुमी येता. आतां हांव एकूच सांगता, हांव परां आतां 2 दीस, आज फाल्यां 2 दीस दिता, नाल्यार हांव बायलांक घेता, रस्तो हाडायता आनी हांगा झाडां तरी रायता. कॉन्क्रीट कित्याक करनात तुमी? दीसभर हांगा रस्त्यार लोक पडटा ते आमी काडपाक दवरल्या तुमी हांगा. आनी आरोग्य मंत्री TCP मिनिस्टर एक पणजे आसा, CM PWD मिनिस्टर, ताणें सुद्दां हांगासल्यान वचपाचें बंद केलें. आतां ताणें आपल्या साखळेच्यान तेवडेंतल्यान वाट काडल्या. हांव म्हणटा PWD मिनिस्टर तुजी रस्तो हो मिनिस्टर आरोग्य मंत्री TCP आसा तो बिजी आसा सद्या थंय पणजे. तो केन्ना येतलो ना ZP इलेक्शनाक परत येतलो. लोकसभेक येवन गेलो तो ZP इलेक्शनाक 25 तो म्हणसर लोकांनी हांगा मरपाची. तुम्ही जनसंख्या कमी करपाक म्हणून हे रस्ते केल्या. अख्ख्या गोंयाच्या रस्त्याची दुर्दशा केल्या. हांव TCP मिनिस्टर आणि प्लस CMाक सांगता, तू PWD मिनिस्टर, हो रस्तो तुका लागता, बेगीचे बेगीन कर. तू म्हणशी आपूण साखळेच्यान तेवडेंतल्यान वतलो, हेवटेच्यान वचना म्हणशी. लोक तुज्या दारार येतले. आतां मिनिस्टर हो न्हिदलो थंय पणजे वचून. तू जागो आसा जाल्यार तू तरी करून घे हो रस्तो. फाल्यां दीस टायम दिता तुमी? फाल्यांचो एकूच दीस आसा. आनी एक सांगता, PWD अशें सांगता की सकाळ फुडें येता आनी ते कितें कालयल्ले काळे काळे घालता, 4 फातर घालता. सांगान म्हणसर परत आनी ढिगारो जाता. आनी ते पळय कितें घालता ते सायडीक वचून आनी सगळो मेळ जाता हांगा. कितें ते कॉन्क्रीट कितें ते करात. परवा तुम्ही झाडां लायतले ना? झाडां लायतली, रस्तो धाडायतले, मागीर बोवाळ जावनी, मागीर पुलीस कोण येता आनी अशे जागे येनात हांगा. लोक पडटात, मरतात मरे हांगा. दीसभर आमकां उबारचें पडटात हांगा लोकांक.